आज आम्ही हांगासर येयले की पयर जी आमी 13 तारखेक आमी FIR जी कंप्लेंट केल्लेली आहा तेजेर अजून पर्यंत कांय जावंक ना. म्हणून आमकां बाकीचे जे आमचे सगळे गोंयचे हिंदू संघटना जे आहा ते सगळे जाण म्हाका विचार, कारण हांवें म्हाज्या नांवान पर्सनल नांवान हांवें FIR केल्लेली आहा. सो ते विचारता म्हणटकच आमकांय मातशें हें जालें न्ही की इतलें दिसतालें अजुनूय कितें जायना, कितें अशें आहा म्हणून हें केलें. टेक्निकली मातशें तेंचे थोडे हें आसा तेन्ना आतां आमी PIक तेका लागून आमी आपयलें कितें जालें म्हणजे जाब विचारपा आयल्या जाल्यार PI आमकां मेळ्ळो आनी तेंच्यांनी बरे पद्दतीन तेंणी आमकां सगळें सांगलां तेंच्यांनी कांय गोश्टी आनी तेंचें चालू आसा आनी कशें तरी हे 2-4 दिसां भितर तेजो निकाल लागतलो, कितें तरी तेजेर हें फुडें वयतलें मूव जातलें. आमी आतां तेका लागून हांगा सगळे जाण आमी जाब विचारपा लागून येयल्लेले. आज आतां 13 तारखेक आमी शंकर पोलिसेचेर FIR फायल केल्लो आनी आयज ताका 6-7 दीस जाले. आमी सगळे जाण आमचे संत समाज मुरगांवचे सगळे एकठांय जावन आमी दिवसा आमच्या स्वामीजीचेर तेणी एडिकेशन म्हणजे स्वामीजी बद्दल चुकीचो उलयलो ते बाय स्कीप ऑफ टांग जावं ते मुद्दम उलयला, पूण हें आमकां प्रत्येक कोणाकूच आवडूंक ना. आमच्या काळजार घालो घातला तेणी आनी त्या खातीर 6-7 दीस जाले. आयज पुलिसांचे ते आपले कितें आहा ते तेंचे कितें आहा ते तेंची कितें म्हटलें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, पर्यंत ते प्रयत्न चालूच आहा तेंचे. पूण आमकां अशें दिसून येयलें बाबा आमी खंय तरी लूज सोडलें म्हणून तेचे फुडें हें जावंक सो आयज आमी त्या खातीर सगळे जाण संत समाज मुरगांवचे आमी गुरुबंधू हांगा सायबाक मेळोन कितें तेचेर सत्य परिस्थिती आहा ती आमी जाणून घेतली. सरान सांगलां की PSIन आमकां आपल्या परीन आपूण सगळे प्रयत्न चालू आहा आनी अगेन्स्ट लॉ वचोन आपल्याक थोड्यो गोश्टी मागीर तेंच्या आंगलट येवं नाका होय तांकां थोडो एक हे लक्षांत घेवचें पडटा. सो तेच्या जे तेणी आयज कितें आमकां सांगलें तेच्या तितून आमी सॅटिस्फाय जाल्या.